सगळ्यांक तुमकां नमस्कार आनी देव बरी सांज आवडेता. गुड इवनिंग. माचेर असले सगळे मानिस्त चोडा मोगाचे मोगाळ गोंयच्या भावांदो भयणांदो गोंयचो मोग कोणणारांदो 2 मिनटां सांगल्या 3 मिनटां घेता चड घेना. मोगाळ भाव भयणींदो आज 18 जून आनीक आमच्या शेख बाबान सांगला ते प्रमाणे हिस्ट्री 18 जून 80 वर्सां फाटीं एक किट्टी एक क्रांती बाब जुलियो आनी बाब राम मनोहरान आमच्या काळजान गोंयकारांच्या काळजान ही मोपली ही घातली एक चळवळ. आनी आमी आज गोंयकार हे गोंयकार म्हणून आसात. खुशाल आसात वो दुखी आसात हे तुमी सांगतले. खुशाल आय दुखी आयकपाक आमदार म्हणून म्हाका दिसता ह्या नात्यान आयकपाक म्हाका लज दिसता. आनी एक फावटी एक भाशणाक म्हणलां तेन्ना म्हाका 4 वर्सां जाल्लीं आमदार म्हणून. आज 4.5 वर्सां 4.5 वर्सां आमदार जावन हांव आतां हिंग भाशण दिवपाक रावलां. बट एक्सपिरियन्स ऑफ 4.5 years एज ए MLA म्हाका दिसता थोड्याशा भितर हांव सांगता खूब वायट दिसता. आनी जेन्ना म्हाका केपेंचे भाव भयण्यान आमदार म्हणून निवडून हाडलो हांवें जायत दिलें अशें करतलो तेश करतलो. कांय कारणां लागून आमी 11 आमदार येयले तितूंत तो 8य इकोत घेयले. जायत फावटी आमी काँग्रेस आमदार गेले म्हणून उलयताय. कोण इकोत घेता तेजेर कोण उलयना. कोण इकोत घेता तेजेर कोण उलयना. काँग्रेसान ते आमदार गेले तेजेर उलयताय. पण इकोत घेता तितलोच चोर आसता. जे वयताय ते आमी चोरू म्हणटाय बट इकोत घेता तो फोटिंगपणान घेता ताका चोर कोण म्हणा. होय मातशें तूं मोगळा चोरपाक जाय. जाय तितलें केपें बद्दल करपाक गोंयचे पासून करपाक बट जायत फावटी दूख दिसता. आज खंयच्याय मोडार वच तूं एड्युकेशनार वच हेल्थार वच रोड्स वच इन्फ्रास्ट्रक्चर चोय आमगे टॅक्सी भाव चोय झाडां पेडां दोंगर शेतां चोय. आज कितें आहा हेंच गोंयचे पासून ही चळवळ चालू जाल्ली 20 वर्स पयलीं. म्हाका जायतीं जाणटीं भाव भयण दिश्टी पडटाय. सगलीं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगलीं जात कात सगलीं भाव भयण दिश्टी पडटाय. होच गोंयकारांचो एकवट. म्हाका दिसता हेच गोंयचे पासून ही चळवळ चालू जाल्ली वो हें गोंय चोवपाक चोयल्लें वो म्हाका दिसता एक 30 वर्स पयलीं गोंय कितें आशिल्लें तें चोवपाक गोंय आमकां आशिल्लें. म्हाका 50 वर्स जालीं. म्हाका दिसता जें हांवें म्हगे भुरगेपणांत चोयल्लें म्हगे भुरग्यां चोवपाक म्हाका दिसता म्हाका मेळना. आज म्हगे चेडूं 19 years जालो 14 वर्सां आनी म्हगे म्हाका दिसता भुरग्यांक तेंक चोवपाक मेळटलें कितें तें म्हाका खबर ना. बट हें सगलें जावपाक आतां आनी हे लास्ट 15 वर्सां हें सारकें पाड पडपाक बुद्धीकारण कोण. हांव BJP हांव पार्टीचेर उलयना. हांव आमल्या थोड्या गोंयकारांकूच म्हाका सदां आमी सेल्फ हें घेवपाक जाय. आमी आमचे मदें डिविजन करून आज हें सत्तेर हाडलें. आनी आज म्हाका दिसता ही निमाणी चळवळ म्हूण आहा आमी आज दिलां. आज म्हाका दिसता सगल्यांनी आपणाल्या काळजान आज घालून चिंतपाक जाय. 15 वर्स पयलीं गोंय आशिल्लें तें आज आसा वो ना. मागीर आतां कितें करपा तें हांव तुमकां सांगपा नाका. तुमी म्हाका दोनी आन्सर दिला. पयलीं गोंय कशें आशिल्लें आतां गोंय कशें आशिल्लें हांव तुमकां सांगता. आमदार ह्या नातान न्हू गोंयकार ह्या नातान मोगाळ भाव भयणीनो हात जोडून मागता हें गोंय तरी हे फावटी तुमी 26 हांव 27 म्हणा 26 तुमी सांबाळनाय आमी सांबाळनाय. तुमी न्हू आमी एक आमदार आमी एक पॉलिटिशन दवर आमी आनी तुमी एकठांय जावन तरी सांबाळनाय जाल्यार म्हाका दिसता आमचे मुखायले पिळगेक हें पयलीं गोंय आशिल्ल्यान आतां थोडेशें वलां तें गोंय चोवपाक मेळपाना. एक निमाण आमकां चान्स मेळटा. आमचे मत कसलेंय डिविजन आसूं कोणाक दिसता हो मनीस बरो हो मनीस पाड हो मनशान बरें केला ह्या मनशान पाड केला हें सगलें विसरया. आपल्या मनान आपणा काळजां हात घालया आनी सांगया बाबा आमकां हे फावटी गोंय एक बरें करपा जाय. गोंयचे पासत वावुरया. आमचे मदें जायते डिफरन्स जाय. आमचे मदें आज जे सरकार आहाय ते देवाच्या धर्माच्या जातीच्या कातीच्यार आमकां डिवायड कोताय. हें डिविजन पयलीं नाशिल्लें. हांव फातोर्डीचो म्हाका दिसता म्हगे गोरमकार इगोर्जा 1 किलोमिटर मुखार 2 श्री शांतादुर्गा फातोर्डीकारीण आनी श्री शांतादुर्गा कुंभळकारीण देवळां आमी देवळां वयताय. क्रिसमसाक म्हाका दिसता आमगे फेस्त जाल्यार शेंद्रांतले 40 हिंदू भाव आसताय. आज
म्हाका दिसता आमचे मदें डिविजन जालां आनी दिसती पडा हो जाणां भिरांत दिसता खंय वचपाक हें जावपाक जायना गोंय आमी सांबाळया मोगाळ बाबडीनो हांव तुका हात जोड मागता कितेंय जावं कसलेंय तरी आमचें डिविजन हे जे गेल्ले फावटी आमी 22 चुकले 4-5 जाण येयले फावटी डिविजन जालें सगळें जालें हे फावटी हांव तुका हात जोड मागता गोंय सांबाळया आमचे पासत न्हू पार्टे पासत न्हू गोंयच पासत आमी आमगे मुखार पिळगे पासत गोंय सांबाळपाक गरज आहा नाजाल्यार म्हाका दिसता आमी जायत्या सिनियरां हिंगा हें जें सूख हे गोंयचें एक गोल्डन गोवा म्हणटाले उदंती नकेत्र म्हणटाले हें गोंय आमगे मुखार चोवपाक मेळना गोंय म्हटलें इतलें बरें सुंदर देवान आमकां रानां भाटां शेतां दोर्या सगळें दिलें आमकां सांबाळपाक जायना आमी मातशें सांबाळया एक वट आमचें मत दवरया कसलेंय डिफरन्स आहा पयस काडया हांव तुमकां आज हे दिसा 4 जुना तुमकां सांगता कितेंय तरी आमचे मदें डिफरन्स आहा मातशें आमचे मदें तें काबार करया आमचे भितर बसून सेटल करया आनी गोंय सांबाळया सगल्यांक तुमकां आनीक पार्टीक काँग्रेस पार्टीक देव बरें कर म्हणटा ही आज ही सभा घडोवन हाडल्या पडटा देव बरें कर